Okay. थँक्यू. पळया सांग. ओके. आयची रात खूप खूप आनंदाची रात आमकां सोमेस्तां, कित्याक जो सोडवणदार आमी आशेतेलां तो जल्मलो आयचे रात्री आनी ताचो जल्म आमी व्हडा दोपाच्यान आनी बाबार्थान समोर उरता. तो म्हटल्यार जेजू, देव. तो देवान आपल्या पुताक धाडलो आनी देवान आमचें मनशां सैम घेतलें आनी हे भाशेन आमकां आख्ख्या मनीसकुलाक पवित्र आनी भाग्योन ताणें केली. ताच्या धर्मा प्रमाणे आमी आंकडी तिंकडी वाट सांडून दिवची तो आमकां उलो मारता. काळोख सांडून दिवचो आनी उजवाडान चलचो अशें तो आमकां म्हणटा, कित्याक जेजू क्रिस्त जावन आसा उजवाड. तो जल्मता एका गोरवांच्या गोट्यांत, कोणेच तांकां जागो दिवंक ना. मारिये ताची आवय कसले त्रास हिणें काडले. जुजे ताचो बापूय तसोच कश्टावता आनी देखूनच एके खावणेंत ताका जल्माक हाडलो ताणें. हें दाखयता देव कितलो ल्हान आनी कालतो जाता. कालतिकायेची देख, ल्हानविकायेची देख आमकां तो दिता आनी तो सरभोंवती आसा. मनजाती कडेन मागीर दुसऱ्या शेपर्ड्स आसले, गवळी आसले, तांच्या वांगडा आसलो. ह्या किरकोळ मनशांक आनी ह्या सोयंबाक ताणें रचलेल्या तो इतलो एकवटलेलो आसा. देखून आमकां खूब आनंद भोगता आनी ताची कुशालकाय संतोश ह्या नातालांच्या समयार आमी सगल्यांक वांडटा. कोवीद मिसाची भेट जाता मदयानीर आनी हे मिसाची भेट जातना आमी गायता, महिमा तुका देवा आनी शांती सगल्या मनशांक बऱ्या मनाच्या. म्हणटकूच तो जावन आसा शांतीचो कुंवर. ताणें शांती आमकां हाडल्या. तो आमकां बरी बुद्द दिता आनी बऱ्या मार्गार आमकां तो घालता. देखून हो सोयग आमकां आमचें जिवीत नवसरावंक, आमचें जिवीत बदलूंक आनी नीत सांबाळूंक, माये मोगान आमी चलूंक, बोगसणें दिवंक, दया दिवंक तो आमकां उलो मारता. आनी ही ताची मॅसेज, हो ताचो निरोप आयच्या दिसा आमकां सगल्यांक. तर हो सोयग हांव घेता तुमकां सगल्यांक. हांव दिवंक एक कुशाल बरीत नातालां, देव आशिर्वादान भरलेली नातालां. मॅरी अँड हॅप्पी क्रिसमस. आजी लगून येऊ मंगळ